सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस हांव येता। आयज आमी सगळीं स्विडनची भाव भयणां एकठांय जाल्यात, कित्याक काल आमी पळयलां विरेशाक कशे भाशेन DCP ऑफिसांतल्यान जावन ड्रॅग करीत सकयल हाडला। हे पळोवन आमची सगळ्यांची काळजां चड दुखल्यात। देखून आमी सगळीं एकठांय जाल्यात ताका सपोर्ट करपाक। तो कित्याक पासो झगडटा, गोंयचे पासो झगडटा, गोंयची भाटां शेतां हे राखूंक, दोंगर हे उदक न्हंयो हे राखूंक तो झगडटा। आमची काळजां आयज सगळ्यांची चड दुखल्यात ताका हे पळोवन। खरेंच जे भाशेन एलसीन सांगलां खरेंच हे मनशाक घडों न्हय म्हणटा ते भाशेन, कित्याक जे भाशेन ते काडला आनी हो कॉमन मनीस न्हू। जरी तर लेजिस्लेटरांक तूं अशें करता जाल्यार कॉमन मनशाक आमचो गोंयचो सरकार कितें करतलो पळय तो फकत एकलोच देव जाणा। म्हज्या आमी तुमपणे कांयच मागना, कारण आमी परदेसान आसा। आमच्यान फकत अवेरनेस करपाक जाता, आमच्या फॅमिलीक फ्रेंडांक धाडपाक जाता। विरेश श्रीतांव पालेंच म्हणून झगडना, विरेश झगडटा अख्ख्या गोंयकारांक लागून। आनी एक एक जमीन जावन आसा गोंयची माय, आनी ती माय सांबाळपाक तो झगडटा। आनी तुमी जाणा आयज पाद्री भावान पासून सांगलेलें आसा आपूण पयलो गोंयकार आनी उपरांत पाद्री म्हणून। डॉक्टर ऑस्कर येलोला तेणें सांगलेलें आसा की जें कितें विरेशान केलां तेका आपूण सॅल्यूट मारता म्हणून। आनी RG इज नॉट अ बी टीम म्हणून हांव तिवूय क्लियर करता की तुमी अनभक्त थोडे आसा। आमकांय तुमचे व्हिडिओचेर तुमी कमेंट करतले, मोगाच्या तो आमकां गोंयचो चड हुस्को आसा। आमकां जाय गोंय तुमकां आमकां साल्वार केलेले, भायल्यांच्या हातीन केलेले नाका, तेका लागून आमकां हांगा रावन हुस्को जाता। आनी आमचो MLA सांत आंद्रेचो आमकां चडूच दुखता तेका कितें जालें जाता म्हणून। म्हणल्यार तुमकां इंटेंट सांगता माझ्या भावभयणांनो, पयले सुवातेर हांव तुमकां हात जोडून देव बरें करूं म्हणटा। तुमी आयकलां एलसीन आनी सिओन सांगलां पळय तें चड वगत घेयनासतना आयज तुमकां एकूच उलो राती आमी मारला ते भाशेन आमची फामील कशीच म्हाजे फ्रेंड म्हाजे फॅमिली जायते आयज मैदानाचेर मिटिंगेक गेले म्हणून तुमकां पयले सुवातेर कालसांतान देव बरें करूं म्हणटा। तेच भाशेन तुमचे लागीं आनीक उपकार मागता। आमी आयज स्विडन रावन हो धाकटोच व्हिडिओ काडटा तुमचे लागीं एक उपकार मागोवंक। फाल्यां सांजेच्या 4 वरांचेर आझाद मैदानाचेर मागता तितलो लोक तुमी, जाता तितलो लोक गोंय आहा तितलो लोक आझाद मैदानाचेर वचोंक आनी आमचे ह्या श्री विरेश बोरकाराक आमचो MLA तुमी सपोर्ट करतले म्हणून हांव तुमचे आदींच फुडें आशा बाळगिता। कालसांतान देव बरें करूं म्हणटा। सो फाल्यां जावं दी 4 आझाद मैदानाचेर